प्रियोळ वेलंगा आपेवळांत होलसेल सोऱ्याच्या शॉपाक एनओसी दिल्या म्हूण थंयच्या लोकांनी सोमारा सकाळ सावन पंचायती भायर उपास धरलो। पंचायतीन एनओसी दिलीच कशी काय म्हूण लोकांक प्रस्न। पयलींच गांवांत घे म्हूण बार्रां, तातूंत होलसेल शॉप, शाळा कॉलेजीच्या भुरग्यांक व्यसन लागत म्हूण भंय। लायसन्स रद्द करात म्हूण लोक एकठांय जाला। आमकां तुमी सारकें सांगपाक जाय। आमी आतां कितले 3 म्हयने जाले तुका सांग सरपंचायती येवन वयता, पंचायतीक मेळ्ळे, मागीर ग्रामसभेक इश्यू केलो, कांयच ताचो हें जालो ना। म्हणटा पंचायतीक कांय अर्थ ना कसो जालो न्ही। पोल्युशन आता पयलीं 1000 लोकां खातीर जर 8 बार्रां आसा तो जाल्यार आनी नवी बार्रां म्हणजे नवी बार्रां करून करपाचें आसा कितें। सकाळी फुडें जर थंय वचून पळयशी दूध विकपी पळय लोक आसा काय ना ते उगडना, पूण ते सकाळी अधिकार ना पळय। हांव पंच आसतना ते लेटर दिल्लें, हांवें आमचे भुरगे पाड जावंक जायना म्हणून हांवें ते लेटराक कांय करूंक नाशिल्लें आनी सांगलेलें की लोकांचें ऑब्जेक्शन आसा तेन्ना कोणेंच दिवचें न्ही। म्हणजे आमची बॉडी गेली, आतां नवे सरपंच येयले, तो म्हणटा आपूण कितें भितर कित्याक ना, तो आमचे बरोबर आसा। आपल्यान दिवना जाल्यार ते पंचायतींतल्यानूच गेले न्ही, अशें जाल्यार ते पंचायतींतल्यान गेले, आमचें ऑब्जेक्शन आसतना गेले। आनी ते अशे बार आसा की रस्त्या कुशीक 1 मिटर सुद्दां जागो ना गाडी पडटल्यान। ग्रामसभेक इश्यू केलो आमी, पंचायती बॉडी मिटींग आसा तेन्ना इश्यू केलो आनी आज पंचायत कांय एक्शन घेना म्हणून आमकां हे पाऊल उखलचें पडलें। हेच्या फुडें आमी आनीकय फुडें वयतलीं। स्कुलांनी जेन्ना बियरीच्यो पार्ट्यो मेळ्ळ्या तेच्या फुडें आमी कसली संस्कृती सांबाळपाची। जर तर ल्हान भुरगीं स्कुलान सोरो पिवपाक लागलो आनी एवेलेबिलिटी जेन्ना दारान मेळटा तेन्ना आज तुमकां हांव सांगता, हांगा जर कोणायकूय विचारलें खंयचीच आवय सांगची ना की आपलो भुरगो सोरो पिवचो म्हणून, पण आज आमचे कायदे अशे सांगतात की ना, सोऱ्याक खंय बंधन ना, सोरो इल्लिगल न्ही। शब्दांची फारफेर करून ती आमकां कळना। राजकारण करूं नाकात आनी खंयच्याच परिस्थितीन नवे बार ह्या वेलिंग प्रियो कुंकळेन येवचे ना। निमणे 6 जुलयाक पंचायतीची खासा बसका घेवन कितें तो निर्णय घेता म्हूण सरपंचान लेखी उतर दितकूच लोक फाटीं सरलो। आणि जो तांचो विशय आसा तो विशय प्रमाणे आमी तांकां रिटर्न दी म्हणून सांगला, कितें कितें प्रॉब्लेम आसा तो ते रिटर्न हेच्या प्रमाणे आमी जे तेंचे प्रॉब्लेम आसा ते आमी बॉडी मिटिंगेक आमी ते दवरतले आनी तेच्या नंतर तांकां रिप्लाय आमी ती बॉडी मिटींग जाल्या नंतर आमी तांकां रिप्लाय दितले आनी जी कायदेशीर जी गजाल करपाक जाय, कारवाई करपाक जाय ती आमी ते दिसा करतले। आतां पंचायतींतल्यान तांकां एनओसी म्हणून एक लेटर वगैरे दाखयलें, सो ते केन्ना तुमी आसतना दिल्लें सेक्रेटरीचे? हय, आमी आसतनाच दिल्लें। सो ती एनओसी न्ही तांकां कित्याक ती एनओसी अशें आमी म्हणना, एनओसी अशें म्हणपाक शकना, कित्याक जेन्ना एनओसी जर खंयची दितलो जाल्यार ती सरपंचाची सायन जाय पडटा आनी ते हेजेर ती सरपंचाची सायन नाशिल्ल्या कारणान हांव फुल्ली हितून हें करपाक शकना की ती एनओसी ती कोणाची सायन आसली? ती सेक्रेटरीची सायन आशिल्ली त्या हेजेर। प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू। बेतालबाती हॉर्टिकल्चर गाड्यार सद्याक कुस्के टोमाट, बटाट, कांदे लोक येतात, थोडे बरें कितें हाताक लागता तें वेचून व्हरतात, कांय जाण कांय घेनासतनाच रिकाम्यो पोतयो घेवन परत चल्ले। हॉर्टिकल्चराची गाडी मनात मारता तेन्ना येता म्हूण लोक बोवाळां मारता। गाडो चलयतल्याक कास्तीक आनी लोकांकय। आज हांव सकाळ फुडें मॉर्निंगा शॉपिंगा येयल्लो हिंगा येयलो कडेन सगलो पियाव आख्खो मॅच जालो आहलो। पियावूय मॅच जाल्लो, बटाटे आनी कॅप्सिकम आनी कॅबेज आनी टोमॅटो। सो शॉपिंगा तेका ओनराक विचारलें कित्याक मॅच येतात, तेन्ना म्हाका तेंगे लोडिंगाक ट्राय केलो, तोय मेळ्ळो। लोडिंगाक ट्राय केलो, तेका विचारलें बाबा तुमी स्टॉक कित्याक घाताय, सो पेडे जालो तो म्हणपाक लागलो ते लोडिंग कोताय त्यो आमी लोडिंग हाडून घाताय आनी तेंगे लोडिंगाक टायमींग आसना। आमी आज हांव मॉर्निंग 9 o'clock येयल्लो, 9 o'clock ते लोडिंग देंवयताय। सो मॉर्निंग 9 o'clock व्हरपाक येता, रांदपाक येता। कॅबेज बरी ना, तुगे टमाटाय फुटलोली आनी पेडे जालो येताय। आम वेपार कित मुगेन खावपाचो तूं म्हाका सांग, हितू पयस शारी कोनो बरें ते हांव नको केसो हें कोताय तें हितू तेमता गो तेगे हें बंद आहलोलो तेजे तेम ताका जाय तें हें मारलें लॉसां घायलें तेम ताका। हांव म्हणटा तेगे तो फारीक जावचे जाय जाल्यार हे तुमी केसो पियाव घाताय, पियाव तो बरो हेच्या जाय, बटाट बरो हेच्या जाय, बटाट लागून सगलो म्हणून ओदोद जालो न्ही, हें होरें बिरें लागलो न्ही। आम खावपा वच म्हणून आमकां बरी मेळोन आमी बरी मेळटा आमी येताले। सो आमी आतां थोडे दीस जाले आमी हिंग सोडलां, त्या म्हणटा कितें येनाका आमू एज ओनर आतां म्हणटा कितें येनाका आमी ताका सांगलां पियाव तुगे टोमाटां सो कॅबेज बटाटे सो कितें तेंगे बरें ना, भेंडे देखून सारके जुनेले आमी खावपा वच न्हू ते आमी कितें कोन्न खातले, आमी पयशे फारीक करून वताय न्हू ते गोडे। गाडेकारांक लोकां कडच्यान आयकून घेवचें पडटा ते पडटाच, वेल्यान बशिल्ले कडेन लुकसाण। कुशिल्लो म्हाल हॉर्टिकल्चर परतूय घेना। कस्टमर येता तितलो आमी पळयता, आमी कितें करपाक म्हणटा पोतून दे, पोतून
पिया परतून रिटर्न करूया आमी रिटर्न करून आमी बस कितें खातलें तें बिजनेस चलयता आमी कित्याक करून एक बील बनत जाल्यार ते आमकां दुसरी सेपार घालना माल येता तो आमकां 25 kg बॅग येताय तितले 10 kg ते भाशेन वेस्ट येता तांकां तर सांगिल्लें न्हू ते सांगताय सकाळ चॅक करेन घे म्हणटाय सकाळ गिराकूय आसता ते टायमार सगळें चॅक करूंकूय जायना आनी चॅक केलें जाल्यार दुसऱ्या दिसा तो मागीर माल सगळो पेडे जालो मेळटा तांकां सांगिल्लें देखून नेक्स्ट डे तुमी तो माल व्हराय पत्तो ते रेडी नाय मॉर्निंगू सगळो चॅक कर म्हणटाय तूं 5 बॅग गेले 10 बॅग गेले 10 बॅग कितू वगत तूं चॅक करतलो टायम कितू वयता तूं गिराकूय करूंक पावना टोमाट आयज जाल्यार दुसऱ्या दिसा ती म्हळ्यार काबार पेडे जाता टोमाट सायन्स आमल्या दिवून काबार पेडे जाता टोमाटांचो ते कांय रिटर्न कांय व्हरपाक खबर करूं तेजे आमकां ते टोमाटांचे सारकें लॉस पडटा ते इंकून कसलो फायदो ना कितें घेवन कसलो फायदो ना सगळे वेस्टेजाक वयता प्रॉफीट आहा तो एक तर बॅग आमी पिया उगवळी तूं थोडो 1-2-5 किलो काड थिंगा आहा लोक दुसऱ्या उगड म्हणटाय हो बरो न्हू म्हणटाय भितर आतां सगळो ओले वेस्ट प्रुडंटा खातीर भीमा पाटील गिव ए कमर्शियल ब्रेक